जेजुक्रिस्त भोवमोगन मे महीने तिसर दिशा आनियाला तुमका मोगसो स्वागत। आज पवी सभा धर्मदूतु जाकोब आनी फिलीप हांची परब आचरण करता। 12 जाना धर्मदूतां पैकी ये दोग जावन आसात। जाकोब म्हळ्यार वो जुवांसो भाव न्ही, बगार अनेकलो जाकोब धर्मदूत जूद थाद्देवासो धाकटो भाव। त्या शिवाय आमच्या सोमियासो मावशे भाव म्हळ्ळें जेराल्डचीन ताप आसा गे। ताची आवय क्लियोपासाची मोरी आनी ताच्या बापायचें नांव आल्पेयोस। ते देखून वो जाकोब जिवांत जेजू ताका दिश्टीक पडला, पयलो पडलो ताका उपरांत एरसिसांक म्हणून चारित्र सांगता। जाकोब असो मिसांव वावर जाल्लो जेरुजलेम शहरांत बिस सायब जावन ताका नेमाक केलो आनी ताणें भावार्थाची जतन घेतली। मात्र न्ही जेजू क्रिस्ताक थंयसर ताणें परगटलो। ते देखून ताणें जेजूची बरी कबार परगटून एक पत्र बरयल्लें आसा। जाकोबान बरयल्लें पत्र तें आमच्या नव्या तेस्तामेंतांत आसा। सांग जाकोबाक क्रिस्त शेका 62 इसवेंत मार्तीर मारलो। हाका शिकारांतान लुटून घालून जेजूक इनकार करूंक ताणें सांगलें, ताणें करिनातल्याक ताका तेंतान लुटून घालो। आनी अशें तो मरता आसतना जेजून सांगलें तीं उतरां ताणें सांगलें, बापा तांकां बक्षी तें कितें करतात तें नेनात म्हणून। दुसरो अपोस्तल जावन आसा सांग फिलीप धर्मदूत। दोगांयचे परब एक दीस करतात कित्याक म्हणल्यार क्रिस्तशका 62 इसवेंत तांचें मरण। फिलीप जावन आसा ताणें नातनाएलाक जेजू सरशेन आपोवन हाडिल्लें आमी वळखता हांव। आनी सोम्यांत शिकोवन दिता आसतना जेजू किरकिरी ताणें केल्लें। सोम्या आमकां बापाक दाखय म्हणून आनी सोम्यान ताका सांगलें, फिलिपा इतलो काळ पर्यंत तूं म्हजे सांगात आसाय आनी तूं म्हाका वळखनाय, कोण म्हाका वळखता तो बापाक वळखता अशें म्हण ताणें सांगलें। येशा मायनारांत ताची सुवार्था ताणें परगट केली। ताकाय मार्तेराचें मोरण म्हणजे ताका कुरसार मारलो। ते देखून क्रिस्त सका 62 इसवेंत ह्या दोगांय आपोसलांचें मरण जालें। देखून एकच दिसा तांचें परब आचरण येता। मोगाचें आयच्या पयल्या वस्पांत कोरिंदकारांक बरयल्या पत्रांत सांग पावलो कोरिंदकारांक तांणी जेजूच्या त्या सुवार्थेंत थीर राविल्ल्या खातीर तांकां एक अभिनंदनाचे उतार पाठयता आनी तातूंत तिरस्थान सांबाळूंक उलो दिता। आनी तो आमच्या सोडवणेचो गुर्त कितें म्हणून सारांश रुपार सांगता। सोमी जेजू क्रिस्त पातक्यां खातीर कुरसार मेलो आनी ताका तो निखेपिलो आनी तिसरे दिसा पवित्र पुस्तकांत सांगिल्ल्या प्रमाणे तो पुनर्जिवन जावन सेसांक दिश्टीक पडलो म्हणून। आनी निमाणें सावल आसल्या ताकाय दिश्टीक पडून तो पावल जावन परिवर्तन जाल्ल्या विशीं तो उल्लेख करता। आयच्या सुवार्थेन आमी सुम्यान सांगिल्लें आपणाकच उद्देशून सांगिल्लीं उतरां, हांव जावन आसा सत जिवीत आनी वाट, हे तीन संगती बारे मिस्तेरा बरीत आमच्या मतीन आटापूंक जायना तरी थोड्यो संगती आमी समजून घेवया। सत म्हळ्यार देव जावन आसा। ते देखून कोण देवाक वळखता, कोण देवाचो अनुभव करता तो सत जाणा जावंक मात्र न्ही त्या सताच्या वाटेन जियोंक शकता। वाट जेजू ते देखून वाट कितें करता, एका जाग्यार जावन आनी एका जाग्याक संपर्क वदाक येता। ते देखून जेजू आमकां ह्या संवसारांतावन सर्गींच्या राजाक वरच्याक आयिल्लो सोडवणदार तो जावन आसा वाट। ताणें दाखयिल्ली वाट जावन आसा आमकां जिवीत, तें जावन आसा पेल्याच्या मोगान जियेल्लें जिवीत। जेजू क्रिस्त मनशाकुळ्याच्या मोगान जियेलो, आपणाचो जीव ताणें समर्पीत केलो। ते देखून दिलो ताणें उपादेश, जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा। एकामेकाचो मोग करून जिवनचें जावन आसा आमचें क्रिस्ती जिवीत। त्या दिशेन जिवंक जाय असो कृपेचो आशिर्वाद सर्वस्पर देव आमकां फावो करून दी। सर पदुदार देवा बापासो पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी तुमचें संरक्षण करूं। देरसाणी नाकात, कोरोना बरी आसा, जागृत रावा, सदांच कुशाल बरयत रावा। तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागतां।